गाव्यामी सर्व लोकानो उडविताचे नावाड्या अमिलाना वोडानो तुत्तुरी वाचोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आमी सर्गायकानो हालेलुया गाव्या आमी सर्व लोकानो उडविताचे नावाड्या अमिलाना वोडानो तुत्तुरी वाचोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आमी सर्गायकानो हालेलुया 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 प्रगट करा महिमाताची सेवकानो उघडास करा कृत्याताची सकाळाच्यानो अर्गा बोली भेटया तुम्ही सर्या सकानो स्तुती करून गाव्या आम्ही भावा बहिणीनो प्रगट करा महिमाताची सेवकानो उघडास करा कृत्याताची सकाळाच्यानो अर्गा बोली भेटया तुम्ही सर्या सकानो स्तुती करून गाव्या आम्ही भावा बहिणीनो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो दिसी आसा राती आसा तुमकां कितें जाय रात जाय न्हिदोंक वय मू वय गी ह्या दीस जाय मागोंक काम करूंक वावर करूंक स्तुती करूंक हां सोम्याच्या पांयां ताळी वंत ताका आयकूंक देखून उजवाड आनी खाळोक दोनी आसात देखून आज उजवाडा विशयान आमी आयकत आसतना आमी उजवाडाची भुरगीं या काळोखाची भुरगीं म्हणून आमकां विचारूंक जाय उजवाडाची भुरगीं उजवाडाचें काम करतात काळोखाची भुरगीं काळोखाचीं कामां करतात एका काळार आमी काळोखांत आशिल्ल्या काळोखाची कामां करनाशिल्ल्या पूण ताणें आमकां काळोखांतल्यान उजवाडा काडला आनी त्या उजवाडाक साक्ष जावन जिवंक ताणें आमकां आज ताच्या एकवटान दवरला देखून त्या उजवाडाक साक्ष जावन जिवंक आमी सुकल्या तर ताचे लागचें भक्षाने मागया आनी काळोखांत आसलेल्यांक उजवाडाक हाडूंक की आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदेरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अंफार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पुद्यो देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत महिमा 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 देवा उत्सर्गे आणि शांती त्याच्या यशा संसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोफिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोफिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळोत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागे मारून घे त्या पवित्र सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो स्वामी एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बापा तूं जावन साहेब उजवाड आनी तुजें तें काळोख म्हणलो सुना जर तर आमी त्या उजवाडांत जियेता तर उजवाड म्हणल्यार तुजे स्वय आमी एकवटांत आसा मातणे त्या उजवाडाच्या कामाक आमी साक्ष दिता तर सदांच तुका महिमा दिता देखून ह्या फुडां त्या उजवाडाच्या कामाक साक्ष दिवन त्या उजवाडान सोलोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे Isaiah 58, 7-14. Isaiah 58, 7-14. बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, गर्दर नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया, आनी तुमच्या संबंद्यांक साडी नाकात. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरस्परची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पोर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे बुंयत तुमकां ददोशी करतलो आनी तुमचे कुडी घटाय दितलो. तुमी एका शिंपलेल्या बागे सारकी जातल्यात, केदीन सुकून वसना तसले जरी सारकी. आदी तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहराचे पुनर्निर्माण जातले आनी पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवी घरां उबी करतल्यात. फूट भरून दिवपी आनी पाड जल्ली घरां नव्यान बांदपी अशी तुमकां म्हणटली. तुमी सबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार सबताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लगन आसता तुमचीच खुशी सोदी नासता आनी तुमचोच धंदो चलय नासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो.
तुमच्या पुर्वजां जाकोबाचो दायज तुमकां भोगूंक दितलो कित्याक सुरस्पराचे तोंडूच उलयला. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जाव आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जाव आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. बापाक जाव महिमा सर्गा आनी संवसारा. बापाचा महिमा सर्गा आनी संवसारा. जेजूक जाव महिमा मनशाच्या त्या जिवना. जेजूचा महिमा मनशाच्या त्या जिवना. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जाव आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. स्तुती जाव होगळाक जाव देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं वगडाक जावं देवा बापा रचणारा. दुर्गा जाव जय जय जाव जेजू शांती कुंवरा. अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जाव आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. वत्तिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवंता. वत्तिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवंता. नावाड्या वाकण्या सर्गीच्या त्या थळकारा. नावाड्या वाकण्या सर्गेच्या त्या दरबारा. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर. ताचे नाव सदैव जाव आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. कोरिंदरांक पयलें पत्र. 1 Corinthians chapter 2 1-5. भावा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाच्यसक्तेच्या आनी जाणवेच्या दरबारान क्रिस्ताचो गुटू तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्हय. हांव तुमचे सवें आसलेल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय, कुर्सयलेल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरें कसलेंच मनांत चिंतचें न्हय म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. अशें असक्तपणी भियोवन आनी कांपोवन म्हणल्या बरी हांव तुमचे मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मनां वय करतल्या मनशाच्या जाणव्याच्या उतरांचो न्हय, बगार पवित्रत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाचे जाणव्याचेर न्हय, बगार देवाच्या सक्तेचेर पडत जाय म्हूण हांवें लेखलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ
सोळातला भक्तियाया तुझे सनियमा उर्मिना पाठा तुझे स्वरूपादे आमचे फतेता सुम्याचा सोमो करता हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 5 वळ 13 तावन 16 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पेल चॅप्टर 5 वर्सेस 13 to 16 मीठ आनी उजवाड. तुमी पृथ्वेचें मीठच जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसान दिवची भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मुस्तूंक शिवाय हेर कित्याक कितें उपकारता. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन वराना कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं. उजवाड म्हळ्यार जेजू सृश्टीन तसो उजवाड जडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान ल्हान भुरग्यापणांत तावन आमी हर एकल्यांनी पळयल्लें आसा. हर एका वर्सा भगवंत हप्त्यांत हालेलुयाच्या शेनवारा राती मिसां जातली वय मू काळोख पडिल्ल्या उपरांत देवस्तुती सुरू जातली वय मू. कित्याक काळोख पडिल्ल्या उपरांत कित्याक काळोख पडिल्ल्या उपरांत ती देवस्तुती सुरू जातली आनी कितें करतले. इगर्जे भितर आसल्यांक सगळ्यांक भायर धांवडेताले स्वर धाडटले. मात्र न्ही सगळे आसले लायट पलवयताले आनी सगळ्यांक काळोखांत दवरताले. काळोखांत दवरलेल्या उपरांत इगर्जीच्या मुखेल बागला मुखार एका छट्टेंत ते इंगळे जळचे इंगळे आसतले आनी आल्तार भुरगो एकलो कितें करतालो पयलें ते इंगळे फुंकून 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 तातूंत उजो पेट असो करता आनी त्या उज्या तावन प्रधान हें आसा कितें करतालो खंयची वात पास्काची वाट पातकाची वाट न्ही पास्काची वाट पेटयतालो. वात वात वाट न्ही वात वाट दाखोवंक वात पेटयतालो. पास्क म्हणल्यार अर्थ कितें पास्काची बली कोण पास्काची शेळी कोण तरी ती पास्काची वात कोणाक संकेत. त्या पास्काच्या वाती तावन आमच्या हर एकल्याच्या हातांत ल्हान ल्हान वाती आसतल्यो वय मू आनी त्या वातीक पेटयल्ल्या त्या उजवाडा तावन आमी आमच्यो वाती पेटोवन आमी काळोखांतल्यान भितर येतल्या. पयलें
मुखेलदार वोट्या लागीं तो म्हणसर पेटोवंक नात. प्रधान याचा कितें म्हणटालो, आपले क्रिस्ताचो उजवाड. आनी तुमी कितें म्हणटाले, देवाचे व्हड उपकार. मदगात येवन परत्यान वयर धरतलो आनी म्हणटलो आपले क्रिस्ताचो उजवाड. वय मू ते आमचो तुमकां पेटोवंक सोडिनातले. आनी थंय आयल्या उपरांत वाती पेटोवन परतून सगळ्यांची वाती पेटोवन परतून आलतारी मुखार वचून आपले क्रिस्ताचो उजवाड म्हणटा सगळ्या इगर्जे भितर कितें आसतलो, कितें आसतलो. उजवाड आसतना कशें दिसतालें, सगळ्यांचे वाती पेटलेल्या वेळार इगर्जे भितर कशें दिसतालें, परजळ उजवाड. मात्र न्ही तो उजवाड हर एकल्याच्या वात धरलेल्या हर एकल्याच्या मुखामळार पडटलो की ना. तो उजवाड वातीत जावन आयला जाल्यार संकेत कितें जावन आसा, उजवाड कोण जावन आसा, जेजू जावन आसा. जुआंच्या वांजेलांत वचोर 8:12 सांगता, जॉन चॅप्टर 8:12, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणलो, जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव क्रिस्तांवांचो उजवाड, संवसाराचो उजवाड, हांव कातोलिकांचो उजवाड. नाही, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव बिलिवारांचो उजवाड. ना, हांव बॉर्न अगेन म्हणल्याचो उजवाड, हांव न्यू लायफांत आसल्यांचो उजवाड म्हणालो की जेजू. कितें म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड, सगळ्या मनशा कुळाचो उजवाड. देखून आमी गायता तेंगे सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो, काळो कांताव तकल्लो सोमिया उजवाड तुजो देखलो. त्या पास्काच्या वातीत आमचे कडेन आसल्या वातीक आमी उजवाड जोडलो. वय मू संकेत रितीन हांगा जेजू कितें म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता. ह्या उजवाडांत म्हजो कोण पाटलाव करता, तो काळो कांचलचो ना, तो काळो कांसलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड ताका आसतलो. जिविताचो उजवाड मेळटलो. मात न्ही, तो हरांकी उजवाड जातलो. ताका मात्र न्ही तो उजवाड मेळटलो. आतां सभार पडी एकल्या कडेन मात्र टॉर्च आसा, आमी 3 जाण आसा. वय मू तो एकल्या कडेन आसल्या त्या टॉर्चा वरवीं आमकां सगळ्यांकी सांगाता त्या उजवाडांत चलोवंक जाता. त्या उजवाडांत आसल्या वरवीं आमी उजवाड जोडटा मात्र न्ही, आमी जिविताचो उजवाडांत चलता मात्र न्ही, आमी हेरांकी उजवाड जाता. जुआंच्या पयल्या पत्रांत वचवारी 1:7 ऐका. 1 John chapter 1:7. पूण देव उजवाडांत आसलेले बरे, देव उजवाड जावन आसा आनी देव उजवाडांत आसल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेताव आमी जाल्यार, उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसाव म्हण जाले. हर एकल्यानी उजवाड जोडलेल्या वेळार एकवट, आनी आमचे ते कितें उजवाड नासलेल्या वेळार एक खोट. कोण कोणाक आदाळटा, कोण कोणाक दांडटा, कोण कोणाक कापटा, कोण कोणाक सस्पाता, कळटाय सांगा. पूण उजवाड आसतना ह्या सकाळीं आमी सगळो दीसभर हांगा आसतना केदाळ्या तुवें आपटाल्यात गे एकामेका राती. आतां हांगा काळो कुतो आसल्यार आमी भायर भितर वतना एकामेका आपटात हांव ना, दंटात हांव ना, सस्पात हांव ना. एका काळार आमी उजवाडांत नातल्ल्या काळो कांत आसल्या. पूण आतां आमी उजवाडांत आसा तर कितें वाचलें तुवें, देव उजवाडांत आसल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेताव आमी जाल्यार, उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसाव म्हण जाले. उजवाड आमकां एकवट येता. उजवाड आमकां एकवट येता. उजवाडांत आमचो एकवट कसलो म्हणलें आमकां कळटा, दिसता, काळोखान दिसता. आमगे गुत्तपुटी लायट ऑफ जाले, हय मग आमचो एकवट दिसता गे. कोण खंय बसला कितें आमकां दिसता गे. हांगा तरी इल्लो मनी उजवाड हांगासो उरता. वय मू वेदीचो उजवाड उरता. तशें आमचो उजवाड न्हू पयस जाल्यार रिजूचो उजवाड सदांच उरता. पळय ते एक आमकां उडासाक.
तुम्ही पळयलां हांगा तुमचे भितरले जायते जाण आसूंक पुरो स्मोकर्स म्हळ्यार बिडी ओडटले, सिगरेट ओडटले या चुरूट ओडटले कोणी आसात गी? आतां उबार नाकात. आतां कोणी ओडिनात म्हूण म्हाका खबर आसा, पूण एका काळार वय मग आतां चिंतया तूं बिडी ओडनूच आसा या सिगरेट ओडनूच आसा, तुजो इश्ट आयलो तो दिसा म्हाका एक सिगरेट दी सायबा म्हणटा, तूं सिगरेट दिता वय मग, आनी तो खाली सिगरेट काडून तोंडान दवरता वय गी, कालें करता. कोण पेटयता? तुवें पेटयल्ली सिगरेट विचारता म्हणजे म्हणटा करू मारया म्हणून न्ही, तुज्या पेटल्या सिगरेटीक हांवें सिगरेट ओडूं ना जाल्यार वय कितें पळयल्या बरें कळटा तुमकां. आनीकल्याची पेटयल्ली सिगरेट, त्या सिगरेटी जावन तुजी सिगरेट कशी पेटयची, तुजी बिडी कशी पेटयची, बाबा कशें कळटा पळया. तरी आत्मीक रितीन आनेकल्याक मेळिल्लो तो उजवाड हांवें कित्याक ही बिडी येता बिडी पेटयल्या बरी, सिगरेट येता सिगरेट पेटयल्या बरी, कित्याक हांवें म्हजो उजवाड जोडूंक नजो. आज ह्या खातीर हांवें तुमकां हें सांगचें हो दाखलो दिवंस. कशें पास्काच्या वातीत आमच्या वातीक उजवाड आयिल्लो, तशें आज आमकां आयको मेळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जाय जय हर एकल्यानी तो उजवाड काळोखांत आसलेल्यांनी तो उजवाड तुजे तावन म्हजे तावन आमचे तावन जोडचे खातीर. ऐका आयचो शुभ वर्तमान पयलें आयकोवया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवश्य 5 आनी 13 वयर कितें म्हणलां? मीठ आणि उजवाड. मीठ आनी उजवाड. पयलें मिठा विशयांत आमी आयकोवया. तुमी घरा मीठ आसा गी? कित्याक दवरलां? हें उतार वाचतना म्हाका तक्षण म्हणजे मोतीक आयलें. आमी हांगा दैवीक मिसावांत आसलीं सक्कड सेवेंत आसलीं सक्कड मसाला बरी मसाला वाटिल्ल्या आळ्यान बरी. कित्याक जाणात गे तुमी? त्या आळ्यान कितें बरें आसा सांगा? त्या आळ्यान कितें बरें आसा? नाल्ल मात्र आसा गी, मिरसांग मात्र आसा गी, सांगा. कोनपीर आसा, जिरें आसा, मिरयां आसा, मिरसांग आसा, आनी कितें आसा? आमसान आसा, हळद आसा, पुराय वाटिल्ल्या उपरांत बरो मसालो जाला. आनी कहले आज ग्रीन करी चिकन, ग्रीन करी खंय, नाजाल्यार काय म्हणटा जिरें मेरें खंय, नाजाल्यार नारळा रोसाची कडी खंय, वय मग पुराय मसाला सांगाता घालून वांटून आळ्यान जाल्ल्या उपरांत केल्ली कडी कशी जाता? आतां थोड्यांच्या तोंडांत पूण आतां त्या आळ्यान काली नारळूच आसलो जाल्यार आळ्यान जाते, मिरसांगूच आसल्यार आळ्यान जाते, आमसानूच आसल्यार ते आळ्यान जाते. वय मू इल्लें चड नारळ चड आसा वय मू, आनी काली मिरसांग इल्ली चड आसा, जिरें मिरी मेथी नारळा तितली आसा ना न्ही, इल्ली न्ही गी. आतां इल्लीशी आसल्यार त्या आळ्याक रूच दिता की ना? आतां हें सक्कडी आसून तुमी बऱ्यांतलें बरें आळ्यान वांटून बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटात मांस हाडलां जावं बरें चिकन गी, मटन गी, आनी कालें पोर्क गी, दुकोर गी, कितें आसूं सगळें तें बऱ्यांतलो बरो कितें मसालो तयार केला आनी तें हातूंत घाला किंच्या कुंडल्यान घाला या हांड्यान घालून या प्रेशर कुकरान घालून तुमी रेडी करतात वय मू. आनी तशेंच रेडी जाल्ल्या उपरांत वाडटात वय गी. ताका रूच आसा. या आळ्यानाक जावं दी, या खानाक जावं दी, जेवणाक जावं दी, या नुस्त्याक जावं दी रूच दिवची कोणे. आनी कितलें मीठ घालतात? आद्या पयलें सांगिल्लें 1 किलो दुकरा मासाक 10 किलो मीठ घालतात. खावंक जाता कितलेशें घालता आमी रुचीक तिकेत. हांगा जेवाची उतर सांगता आमी जाय जे त्या रूच दिवच्या मिठा बरी. ऐका तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. आमी नुस्तें न्हय. जे गोळकाल्ले आसात पळय, जे शीस आसात पळय, जे पटलावदार आसात पळय, आमी नुस्तें न्हय, आमी आळ्यांनी न्हय. आमी कितें जावन आसा? तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठ जावन आसा. ते कितें करता मीठ? वास मीठच जर आळणी जाली, मीठ साळणी जालें, चाप्पे जालें, तर कित्यान ताका करसाण दिवची? आळणी जालें म्हळ्यार ताका रुसूच ना वगी न्ही. मिठा बरला कालें धवें दिश्शें कालें घालें तुमी ताका रुसूच ना, आळणी जालें. कित्यान ताका रूच दिवची. आनी पयलें कितें सांगलां? तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. कोणा सांगिल्लें तें?
सगळ्या लोकांक सांगिल्लें गे आपल्या शिसांक सांगिल्लें हर एका शिसान जायचे हेरांच्या जिवितांत रूच दिवचें तसलें मीठ हर एकला कळटा सगळ्या संवसारांतल्या सर्वांक कळटा मीठ नासतना खंयच्याक रूच ना म्हणून वय मग तूं कितेंय घाल दुसरें कितेंय घाल आमशें तिखशें कालें गोडशें आनी कालें कोडू सकट घाल पूण मीठ घालनातल्यार साबार पटी भाव भयणीन आमच्या ह्या आत्मीक जिवितांत रूच दिवचें मीठ नातल्यार आमची जिणी आत्मीक जिणी चाप्पे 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 म्हळ्यार कशें चाप्पे खावं जाता या मीठ चड जाल्यार खावंक जाता आतां थोड्यांनी आतां सुकें मासलें जाल्यार आमी हाडटा आदल्या बरी तर रांदूंक जाता ती उदकांत भिजत घालूंक आसा वय मग कित्याक ताजी खारसाण इल्ली काडूंक वय की न्ही खारें जावं दी लेपो जावं दी बांगडे सुकले खंयचें जावं दी वय मग उदकांत घाल ताजी चड आसली खारसाण आमी काडटा कित्याक चड आसल्यार आमकां खावंक आनी नातल्यार आमकां खावंक देखून आमचें तें पळय आत्मीक जिणेंत आमी म्हळ्यार सेवेंथ आसल्यानी जाय जी मिठा बरी म्हणटा देवाचें उतर कालच्या शिकवण्यान ते भावान सांगलें न्ही गे हांगा कोणी नवीन ते येतात आनी पळय कितले वर्सांत हांव आयिल्लीं सुमार वर्सांत हांव 10-12 वर्सांत हांव आयिल्लीं म्हणटात तूं हांगा केदां तो 12 वर्सांत हांव येता हांगा येवन कितें म्हणे बरेंपण तुका जालां हांगा नवीं आयिल्लीं सारतात तेन्ना पयलें हांव आयिल्लें म्हाका येदोळ कांय बरें जावं ना आनी कांय बरें जाता कोणा म्हण येवनूच आसा म्हळ्यार ती बरी आयिल्लीं नवीं आयिल्लीं रावतात की वेतात सांगा काल बरें सांगलां बाबा बदलाक हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका जेजूची वळख जाली बापाची वळख जाली जे पवित्रात्म्याची वळख जाली म्हजें तें आसलें भेंग गेलें भिरांत गेली म्हाका धैर्य मेळ्ळें म्हाका उर्बा मेळ्ळी म्हाका आनीक चड आनी चड जानवाय मेळ्ळी म्हणून सांगतना नव्या आयिल्ल्यांच्या जिवितांत तुमी मीठ इल्लें घालतात की ना अर्थ वो जेजूच्या शिसांनी जेजूक वळख काडल्यांनी अशें कोणाच्या जिवितांत जिणेंत तांकां रूच ना येदोळू रूच मेळोन आत्मीक रूच तांकां तुवें आनी हांवें आमी दी जाय ती रूच किर्तन 34:8 कितें म्हणटा साम 34:8 साकानी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो आतां तुमी रांदिल्ल्या उपरांत तशेंच वाडटात गी रांदिल्लीं मनशां रांदची कितें करतात पयलें बरें करून मिक्स करून कालें करतात लेवतात न्ही साकतात कालें करतात कित्याक साकायचे तशेंच रूच दितले आनी जर तर जेजूक साकोवंक ना जेजूक तांणी ताची रूच मेळोंक ना तांकां हेरांक रूच दिवंक जायना मागीर तुमकां दुसऱ्या वाचपांत आमकां कळटलें आमची जानवाय लोकांक दिवन कांय फरक पडना जानवायन आमी लोकांक रूच दिवंक जायना मागीर दुसऱ्या वाचपांत आमकां सारकें सांपोल दाखोवन दिता देखून हांवें जायते फावटी हांगा सावन सांगलां यू शूड हॅव एन एनकावंटर वीथ जेजस तुवें जेजूचो सांगात जोडल्यार मात पावना जेजू ते एकवटांत आसून जेजूक तुवें सेविजे वो टेस्ट एंड से साकोन पळय तो आयकोन पळय तो कितली मधुर ती बरी खबर गॉड सांताची ती कितली रुची मेळची ना खेदीस खंयच्याय जाग्यार साकोन पळय तो आयकोन पळय तो कितली मधुर ते बरी खबर गॉड सांताची ती कितली रुची मेळची ना खेदीस हांगा ह्याच जाग्यार हांवें रेपटी सांगलां कोणीय हांगा साक्ष दितात तुजो अनुभव तुवें आपणायली ती रूच पळयली ती रूच तुवें वांटी जाय हांगा जेजू विशयांत तुका मेळिल्लें तें जिवीत तुवें वांटी जाय स्पीक विथ कन्विक्शन म्हणचें हांवें केदाळें इंग्लिशान कन्विक्शन म्हळ्यार खात्री जेजू तें म्हाका जिवीत मेळना जेजू तें म्हाका मोग मेळना जेजू तें म्हाका काकलूत मेळ्ळा जेजू तें म्हाका भोगसाणें मेळना जेजू तें म्हाका उजवाड मेळ्ळा जेजू तें म्हाका सर्गत मेळ्ळा म्हणून ताका एक कितें म्हणटात साक्ष मेळ्ळी आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत सॉरी 1:4-9 ऐका वो जुवां बाप्तिस्त त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक आयिल्लो ऐका
रसले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. John's Gospel chapter 1 verse 4 to 9 रसले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो ताचे तावन जीव जोडलो. आणि तो जीवच मनुष्य कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. आता तुका मग आमकां जीव आसा, हांवें हांगा सांगला न्ही, जीव आसा मुजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पण जिवेत ना. पूण जीव आसा न्ही, तो जीव आसलो उजवाड जाला गी तुजे थंय म्हणलें. हर एकल्याक जीव दिल्लो तो जीवच मनुष्य कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. जीव आसल्या पावना तो उजवाड जायचे. उजवाड जाताना जिवीत, उजवाडाचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, कुरपेचें जिवीत, सक्तेचें जिवीत, दयाळ्याचें जिवीत, शांतीचें जिवीत, समाधानाचें जिवीत, जानव्याचें जिवीत, सक्तेचें जिवीत. तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. आनी वो उजवाड तुजे समें आसलो खंय खसलोय काळोख कसली. असलो उजवाड तुजे थंय आसा जाल्यार किंचित पिदिसपणा तुका कांयच न्ही. तुज्या मुखार कितेंय आसूं दी, कितलेय मुर्त्यो आसूं दी, कितलोय इमाज आसूं दी, कितलेंय कितें आसूं दी, कांयच तुका फरक पडना. तो उजवाड तुजे भितर आसा जाल्यार, तो उजवाड तुजे भितर आसा जाल्यार, तो उजवाड तुजे भितर ना जाल्यार तुका तुज्या दोळ्यांक यें तें दिसता. उजवाड भितर आसा जाल्यार तुज्या आत्मीक दोळ्यांक यें कांयच न्ही, कोयर. समजता? वो दैवीक उजवाड, आत्मीक उजवाड तुजे भितर आसा जाल्यार ह्या संवसारांतच्या सुर्याच्या उजवाडान तुका दिसचें कितें आसा पळय तें पुराय तात्कालीक, क्षणीक आनी कितें कोयर नासवन वेचें. पूण तुजे भितर आसलो तो उजवाड कितें जाता? काळोखांत ताका आटापूंक काळोखान इम्ती जाले ना. काळोखांत परत जळटा ती वळवास. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. काळोखांत प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखान इम्ती आनी जाले ह्या ना. उजवाडाक तो दैवीक उजवाड तुवें जोडलाय तर खंयचोय काळोख ह्या उजवाडा आटापूंक शकना भाऊ. ह्या उजवाडान तूं आसाय गी म्हळ्यार आमकां विचारूंक जाय. न्ही ह्या मनशान केल्ले कितें म्हणटात आर्टिफिशियल उजवाडान. कितें आमी म्हणटा उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला, उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवून दा जेजू आयला. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. गीत गावया आमी हल्लेलुया. वो उजवाड तुजे भितर आसा जाल्यार कसलो खंयचोच काळोख त्या काळोखाक ह्या उजवाडा आटापूंक जायना. देवान धाडुलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. जुवांव बाबतीस उजवाडा विशीं साक्ष दिवंक आयिल्लो. मुखली वळ सांगता उजवाड तो न्ही, उजवाड तो न्ही आसलो. हें तुमी मतीन सारकें तुमच्या मतीन कसयजे. उजवाड देव जावन आसा, उजवाड जेजू जावन आसा, उजवाड पवित्र आत्मा जावन आसा, उजवाड देवाचे उतार जावन आसा. खंयचोच सेवाक उजवाड न्हय भाव भयणी. पूण कितें म्हणटा देवाचे उतार? तो कित्याक आयिल्लो? उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. पूण उजवाड आपणावन त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून मात्र आयिल्लो. जुवां बाबतीसान त्या उजवाडाक साक्ष दिली, शिसांनी त्या उजवाडाक साक्ष दिली. कोणी उजवाड घेतला जेजू तावन त्या उजवाडाक तांणी साक्ष दिली. आमी त्या उजवाडाक साक्ष दिली. आनी तो उजवाड कोण? असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतं गमय, शांती शांती शांती. असा श्लोक संस्कृतान असा तो उपनिषदांत. पूण कोणा विशयान तो? सतातावन असतातावन सताक हाडचें कोणें? हांव सत म्हणल्यार जेजून.
तमास म्हळ्यार काळो कातान उजवाडा काडचें कोणी हांव संवसाराचो उजवाड म्हणल्यार जेसून मागीर मृत्योर मा अमृतम गया मरनाता न्हू ससण्याच्या जिविताक हाडचें कोणें हांव जिवानी जिवानपण म्हणल्यार जेजून आनी कोणें न्ही आनी तूं कॉम्प्रोमायज ना कोणाय मुखार ना वडल बाबा रिक्षान सांगलें न्ही सगळ्यांचो देव एकलोच आसा तो कोण म्हणल्यार तुका कळीत जाला म्हाका कळीत जाला ताका जुवा बाबतीस्ता बरी हांवें आनी तुवें आमी कितें दिजें ह्या उजवाडाक साक्ष दिजें सताक साक्ष दिजें ह्या जिविताक साक्ष दिजें ह्या खऱ्या निजा देवाक आमी साक्ष दिजें कोणीय तो आसूं तुका सत मानूं नाका ताका सोड हांव सत मानता देखून हांव धैर्यान सांगता देखून जुवा बाबतीस्तान त्या कित्याक उजवाडाक साक्ष दिली आनी कितें केलें हर एक मनशाक उजवाड आयतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आतां आसलो काळो कात आसल्यार उजवाड दिता कोण हर एका मनशाक उजवाड येता भाव भयणी म्हजी मोत उजवाड आयल्या कोणे हांगा आसल्यार आमची मोत उजवाड आयल्या कोणे हर एका मनशाक उजवाडांचो खरो उजवाड जेजू विशयान कोण आयकूंक कशें व्हरता तांकां तो उजवाड मेळटा हाज्या पयलीं प्रवाद्या मुखार कितले फावटी सांगलां न्ही आयज मागीर फाटी हांगासर Isaiah 60 verse 1 and 2 कितें म्हणटा Isaiah chapter 60 verses 1, 2 and 3 उठ परजळीत उठ जा, आनी परजळीत जा तुजो उजवाड आयला केदाळ आमी परजळटा आपशें ते लायटा पंदरा रावल्यार परजळचे न्ही भाव भयणी न्हू बाबा लेन्सेन जावं पर म्हजो फोटो घाल ना पाद्र्या परजळटा म्हणून घाला वय पूण तेच्या खावनांत ताणें कोण्या विशयान बरयलां उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला ह्या उजवाडान तो रावल्यार तूं परजळटा तो उजवाड कोण तो उजवाड जावन आसा जेजू तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर आनी त्या परजळटा उजवाडांत तूं रावताय न्ही जियताय चलता जाल्यार सर्वेस्पराची महिमा तुजेर देंवन येतात पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला पृथ्वेर जायते लोक ह्या उजवाडांत ना देखून तो पृथ्वेर आसा संवसारांत आसा पृथ्वेर काळोकूच तो काळोक आनी राष्ट्रांचेर काळोख आनी मात्र न्ही पृथ्वेर मात्र न्ही राष्ट्रांचेर राज्यांचेर पळया न्ही झुजाची मोडां उठल्यान मात्र न्ही जायते कडेन झुजां चलोवन आसात मनशांनी आपणाली ती जन्म ती नासाकत वापरून आसात पूण कोणी ह्या उजवाडांत आसात ते ह्या संवसाराच्या काळोखाची कामां करिनात राष्ट्रांचेर काळोख काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता तुजेर म्हजेर आमचेर आमी भागी आज म्हजेचेर पळय परजळ आसल्या बरी सरस्परा लागीं उलयल्ल्या बरी वय मग कितें जालें वडल काडल्या म्हण ती वळ आयकले म्हण तुमी परतून वाचून काड निर्गमाच्या बुकांत वच 34 आनी वळ 29 निर्गम म्हळ्यार एक्झोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 30 सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हातीं घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना सर्वेस्परा कडेन उलयिल्ले वरवीं सर्वेस्पर कित्याक सर्वेस्पर म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार कोण थंय पाटी हांगासर आतां पाटी वच आनी वाच 1 John chapter 1 verse 5 वाच कित्याक सर्वेस्परा लागीं उलयिल्ल्या वरवीं ताजे मुखार म्हळ्यार परजळटले सर्वेस्पर म्हळ्यार कोण ऐका देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड मुकली वळ ताचे तें काळोखच ना काळोखच ना देखून हांगा कोण मैजे वयर चडला सिनाय पर्वतार वय मू आनी तो सरस्परा मुखार आतां वाचती 34:29 मोयचे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हातीं घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना सर्वेस्परा कडेन उलयिल्ले सर्वेस्परा लागीं उलयिल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आशिल्ल्या वरवीं हाज्या पयलीं बरो एक दाखलो तुमकां हांवें दिल्लो न्ही आतां हांगा ह्या दिसांनी हांगा आसले लागींच तुमी जाणात वल्लुरान आयला थंय वय मू तो ल्हानसो भुरगो आसतना ताणें सांगिल्लें सुमार 2-3 फावटी हांव पडटा गेल्लो ताच्या तोंडांतल्यान आयकतालें तो ल्हान भुरगो आसतना खंय ताजी आवय ताका इगर्जे कापून व्हरतली साक्रामेंत थंय दवरलेलो आसतलो आनी ताची आवय थंय दिंबयेर पडून साक्रामेंता पळोवन मागतली हात जोडून आनी वो साक्रामेंत पळयता ताका कोणी दिसनातलें ही कोणा पळयता आनी कितें करता म्हणून मागीर आवयक पळयतना आवयच्या तोंडार ताका परजळ दिसतालो खंय आवयच्या तोंडार दैवीक परजळ कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो तिणें हात जोडले तें मागल्लें न्ही उंड्या कडेन ती मागताली कोणा कडेन जेजू कडेन मागल्ल्या वरी तिच्या तोंडार परजळ ताणें पळयल्लो खंय देखून आतां फाटीं वचून वाचा Isaiah 60 verse 1, 2 and 3 राष्ट्रांचेर काळोख
तरी तुझे सर्वेस्पर वयर सरता तुझे सरस्पर वयर सरता उजवाड तुझे येता येताना ताची महिमा तुझे दिश्टी ते पडटा जाळा जितलो चड तो उजवाड आनी तितलो चड तुजो परजळ आनी तितली चड तुका महिमा पळोवंक मेळटात. जितलो चड तूं उजवाडांत आसा ह्या उजवाडांत न्ही, दैवीक उजवाडांत आसाय, पवित्रपणांत आसाय, भाग्यवंतपणांत आसाय, शांतींत आसाय, समाधानांत आसाय, संतोषांत आसाय, उल्हासांत आसाय, कृपेंत आसाय, देवाच्या सारक्यान कितें म्हणटा स्वरूप तूं घेवन जोडून आसाय, तितली सर महिमा तुजेर परजळटा. उजवाड ह्या आयजायाच्या बुकांत वचोर 9 वळी 1 आनी 2 एका आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 1 and 2. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. आमी काळोखांत आसल्यांक न्ही पितीसपणां नातलेंगी आमकां सांगा. अज्ञान आमचे थंय नातलेंगी, ना समजून आमचे थंय नातलेंगी, संवसाराच्या इश्टागातीन संवसाराच्या कितें म्हणटा वायटांत आमी नातल्यांक, खोटेपणांत आमी नातल्यांगी. सर ताचो काळोख आमचे थंय अत्मी काळोख आसलो. एका काळार आमी काळोखांत आसल्या देखून हांवें म्हळें सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळोखांत हांव थकलो सोमिया उजवाड तुजो. आज आमकां सारकें समजता उजवाड म्हळ्यार कितें, काळोख म्हळ्यार कितें समजता की ना, सत म्हळ्यार कितें, फट म्हळ्यार समजता की ना, देव म्हळ्यार कोण, देवसार म्हळ्यार कोण समजता की ना, मरण म्हळ्यार कितें, जिवीत म्हळ्यार समजता की ना. आज उजवाडांत आयिल्ल्या वरवीं हें सक्कड तुका आनी म्हाका उजवाडांत जियेल्ल्या वरवीं उजवाडांत राविल्ल्या वरवीं आज आमकां हें सक्कड फावो जाला. काळोखांत आसल्या लोकांन एक व्हड उजवाड दिश्टी दिश्टी पडलो. पडलो. मरणाची सावळीच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. हांवें परच्या परत ही एक 3 फावटी ती मरोन परतून पाटी आयल्या. ती आफ्रिकाची एकली बहीण, तो व्हिडिओ म्हाका कोणें धाडलो, ताका हांवें बरें कोण आयकलो. 3 फावटी तिच्या कुडीन तावन जीव प्राण भायर गेला आनी तिणें तिजो अनुभव थंयसर विवरसलो. 3 फावटी तिका जेजू पळोवंक मेळ्ळा मात न्ही, आनी जेजून तिका सांगलें ना तुवें फाटी वचूंक आसा आनी काम बाकी आसा तुवें करूंक आसा म्हणून तिका फाटीन धाडिल्लें आसा. आनी ती सांगता आनी त्यो कुडीन तावन भायर गेल्ल्या उपरांत तिजो जीव सुरू काळोखांतल्यान पाशार जावन एक परजळीत उजवाडांत भितर सरता खंय, परजळीत उजवाडांत. 3 फावटी तिजो अनुभव. आनी परत तांचे सांगतना त्या उजवाडांत त्या काळोखांत परतून कुडी भितर येताना कळले आटे विटे आनी कळले कश्ट ते सोसूंक जायनातले ते कश्ट. हाज्या पयलीं सबाजांनी न्ही आफ्टर डेथ एक्सपिरियन्स म्हणून थोड्यांनी लायफ आफ्टर डेथ म्हणल्या बुकांत तुमी जायत्यो साक्ष्यो ते वाचूंक शकतात. असो अनुभव. एका कितें म्हणटात तुका हें म्हणटात कितें म्हणटात टनेल, टनेल म्हळ्यार कळटा तुमकां गुहे टनेल. हय टनेलांतल्यान येताना काळो काळो करता पूण त्या टनेलाच्या पंता तें परजळीत उजवाड तुका राखण आसा. तो उजवाड जावन उजवाडाक तूं थंय प्रवेश जाताना तें वर्णूंक जायना म्हणटात. तो एक अनुभव. तरी तोच उजवाड आमी जीव आसतना जोडला तर आमी काळोखान पासत जाता तो काळोख आतां आयकलें म्हणून काळोखा वरवीं ताका आटापूंक जालें ना, जायना. जीव आसतना तसो उजवाड आमी जोडला तर म्हणटाना हांगा संवसारांत आसतना देव म्हळ्यार उजवाडूय मू वडोल आमी आयकलें 1 John chapter 1 and verse 7 देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसांव तर पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेतांव जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसांव. हांगा एकवटांत आसांव तर भाव भयणीनो थंय त्यात उजवाडांत आमी एकवटांतच आसतल्या, उजवाडांतच आसतल्या. सर ताचो काळोख आमी पयस करचे म्हणटा देवाचे उतार. हांगा संवसारांत आसतना रोमाकारां बदल्या पत्रांत वचो 13 12 आनी 13 एका रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 12-13. रात काबास जायत आयली आनी दीस उदेंवचो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट हांगासर हर एका शुक्रार सोनवार मात्र न्हय, हर एका वस्ते रेतरेंत ह्या तुमी खेदना शिकोवन आयकतात. घरा गेल्ल्या उपरांत कितले फावटी आयकतात, कितले फावटी तुमी देवाचे उतर वाचतात. हर एका वेळार देवाचे उतरां मारिपात तुजे थंय काळोख आसा म्हण तुका कळटा त्या काळोखाक आमी पाठ करीचे. काळोखाच्या कामाक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजा कावाच्यान आसा. उजवाडाची झुजा नांवाचें म्हळ्यार सगळें मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें बरेंपण, पवित्रपण, भाग्यवंतपण सगळें सगळें देवाचें सारकें आनी स्वरूप देवाक मानतात असलें जिवीत. वास आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतेल्या जणांक साजिल्ले जावन आसो.
परचे एका विनोनीच्या मागण्या वेळा एका बहिणीन मागलें उक्त्यान मागलें रातच्या कार्याक गेल्ल्या वेळार वय कितें सगळें जालें म्हणून पियोन झगडें लढें मात नाही ते बुरशें पुराय ते मागीर सगळें वायरल जावन मागीर इगच्या विगाराकी गेला खंय कितें गेला थंय त्या हाज्या विशयांत दूर गेला म्हणटात तेन्ना दिसाक कोणें कितें इरासाय आज सभार कार्य राती जाता देखून ह्या रातच्या कार्यानी जायते वायट घडटा भाव भयणी तांकां पिवंक जाय तांकां नाचोंक जाय तांकां आनी कोणा सांगात बसोंक जाय आनी कितें कितें खावन मागीर ओवर जाल्ल्या उपरांत पियोन हें चड जाल्ल्या उपरांत बेबद्या बरी तांकां पडोवंक जाय कोणें तें तांकां उखलूंक जाय व्हरूंक जाय हाज्या थोड्या वर्सां पयलें जाल्लें घडीत बेंगलोराक इश्टाच्या काजाराक गेलो थंय स्टेजीचेर पिवन स्टेजीचेर गेलो मागीर गेल्लो कोणाच्या काजाराच्या व्हंकलेकूच वचून आरोवन धरलें गे ताणें पिवन न्हवरो सोडटाय तुमी आसतात भाव भयणीन तुमकां जायते काळोखाचे जायते दाखले तुमकां कळीत आसात आनी विलपीचें तें पद आयका नासतना रे बाबा लायट गेल्या वेळार कितें जाता आमकां ताणें बरें करून सांगलां थंय देखून काळोखाच्या कामाक पाठ करा उजवाडाची झुजांक वाचन आसा आमचे साल चमकण दिसा उजवाडाची येतेल्या जणांक साजले जावन आसूं पळय न्ही दिसा उजवाडा कोणाक तरी हें आसा गे धैर आसा गे आमची साल कशी आसा कित्याक तशी आसा ओ पळयता आका ताका पळयशें करता कोण उजवाड ओ पळयता तो पळयता आको कळटा ताका कळटा वय म्हूण पूण तें पळयशें करता कळयता कोण न्ही जाय उजवाड तेच राती हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही नरेलिंगा वेळार सिराकाच्या बुकांत वचत 23 वळ 18 आनी 19 सिराक चॅप्टर 23 वर्स 18-19 वरविंगड आसलो मनीस एकसूर आसलो मनीस परगांवांत आसलो मनीस या विदेशांत आसलो मनीस आपल्या पतीने तावन ह्या आपल्या गांवांत पयस आसलो व्यक्ती जावन दी कितें करता कितें चिंता आयका आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध आपल्या लग्नाच्या हांतुळणा विरोध पाताक करतलो मनीस आपणाक कसं म्हणटा पाता करतलो मनीस अशें म्हणटा म्हाका कोण पळयता अरे पळया न्ही काळोखान म्हाका कोण पळयता वरविंगड आसतना कोण पळयता म्हजे भोंवती काळोख आसा म्हणजे पण ती काळोख आसा वणटी म्हाका लिपयता वय वनोद्यो आसात परदे आसात बागलां बंद केल्ली आसात जनेलां बंद केल्ली आसात म्हाका कोण पळयता कोणच म्हाका पळयना कोणूच म्हाका पळयना हांवें कित्याक चिंता करूंक कित्याक जाय चिंता करूंक जाय भोव अर्थ देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवचो ना तो बिजी आसा तो ताजी दिश्ट ताजेर हांचेर तांचेर घालन तो बिजी आसा व्हरतो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवचो ना लक्ष दिवंक ताका वेळ ना तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता उजवाड ना काळोख देखून ह्या मनशाची भिरांत कितें मनशांक मात तो भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सरस्पाचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत म्हूण तो नेना ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात पळय न्ही सरस्परा काळोख लागून काळोख नाही म्हणटात आमी वाचता हांव किर्तन 130 आनी 9 आनी वळ थंयसर 13 14 आयका हय ताचे पयलें न्ही काळोख म्हाका लिपोवन दवर काळोख म्हाका लिपोवन खंयची वळ ती 11 11 काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं काळोख म्हाका लिपोवन दवर आनी रात म्हाका वेडो घालूं रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन अशें जाल्यार हांव सांगीन जाल्यार तो काळोख लेगून तुका काळोख ना. काळोख लागून तो काळोख न्ही आनी रात दिसा बरी परजळटा देवाक सगळी रात दिसा बरी परजळटा कित्याक ताचे दोळे सूर्याच्या 10,000 सूर्यप्रसाद परजळीत म्हूण मनीस ज्ञाना म्हणटा देवाचे देखून ह्या उजवाडांत आसूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन आस आतां पाटी हेच्या शुभ वर्तमानीक मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 भायर उडोवंक आनी पांयां तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक कितें उपकार ना ते मीठ उपकार ना आतां मुखली वळ तुमी संवसाराचो उजवाड आमी ताजे पटलावदार ताका वळखले ताजे शीस क्रिस्ताची म्हणले आमी संवसाराचो उजवाड तोय संवसाराचो उजवाड म्हणून आयकलें वय मू ताजो उजवाड आमी जोडटना आमी जाता संवसाराक उजवाड तो संवसाराचो उजवाड वय पूण ताजो उजवाड आमी जोडटना आमी हर एकले जाता कितें संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना आतां शहरां बांदतात न्ही व्हडलो दोंगरार बांदले ते लिपोवन उरता गे
वयर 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 काय म्हणटात गुड्यार पर्वतार दोंगरार बांदली आमकां उखोलन दिसतात की ना. त्याच प्रमाणे हांगा त्या घराक आमच्या मुखार दवरून कितें म्हणटा मुखली वळू. कोणी मुनीस दिवो पेटोवन कळशी त्याच प्रमाणे दिवो पेटोवन आमी हर एकल्यानी आमच्या आमच्या घरांत दिवे आसात वय मू ना ते आतां हॉलांत ते दिवे आसात धरणीर घाल्यात न्ही गे. धरणीर घाल दिसतात सकला पडल्यार दिसतात ते नान गे. वनोदीक सकला आसात थंय खंय आसात. वयर आसात गे. कित्याक वयर घाल्यात हें बरें समजता आमकां. सूर्य कित्याक धरणीर ना वयर आसा मळबार. ओहो तो वयर आसा देखून सगळ्या संवसारार उजवाड. सकयल आसलो जाल्यार चिंतून पळया भाव भयणीनो. देखून हांगा उजवाड कितें करतात दिवो पेटोवन. कोणी मुनीस दिवो पेटोवन कळशे बंदा दवरिना. कळशे बंदा दवरिनात. दवरले ते काले म्हणटात थोडे फाटी हांवें पळयला थोड्यांनी दवरचो कळशे बंदा दवरलात पूण थंय तांतयांत उबेक दवरले आसात आनी एक लायट पेटोवन दवरला आसात त्या तांतयांक उब दिवच्या खातीर आनी त्या तांतयांतली पिलां काडच्या खातीर. त्या खातीर न्ही तो उजवाड तुका आनी म्हाका आमकां दिव टोवनेर दवरता. हांवें तुमकां हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गे आमच्या घरा खारण ठरलो सुमार वर्सां उपरांत म्हज्या व्हड उपरांत आयिल्लो गी म्हणून व्हड वेळार कारण नातलो गी म्हणून थंय 1990. पूण ताच्या पयलीं म्हाका आतां उडास आसा आमच्या काल्या घराक अशें पक्क आसले पक्क आसा उपरांत आडी हाडलें. आडयां वयर तें पोळींग घाल्लीं आसलीं आनी त्या आड्याक एक किळो मारलेलो आसलो आनी ते लॅम्प्याव आसले. लॅम्प्याव म्हणून कोत्ताय तुका बंद जाता तूं चिमणेतलो बरोवन कोता ती वात आसता आनी ती वात वोड ल्हान करूंक एक थंय सकाळ देगेक एक वय की आसता आनी ताजे उपरांत तो ग्लास घालूंक आसता. ग्लास घालिल्ल्या उपरांत ताका त्या लॅम्पाक भायल्यान तावन एक सरी आसता आनी वयर एक वय उमकळच्या बरी ते हाजेर उमकळयताले आमी खंय किल्याक एकूच लॅम्पाव वयर ताजो उजवाड मदल्या कोड्यान ती पडटा ल्हानशे रांदचें कोड्यान थंय पडटा भायर एक ल्हानसो सोपो ताजेरय पडटा. तेंचो काण निंगी आनी नानी भायर आसताली. त्यो वात पेटोवन वरताले चिमणी पेटोवन वरताले. वार आयल्या वेळार चिमणी पुक्कू. त्यो बोब मारचे आहले काळोखाक भिरांत. आतां जाल्यार पुक्कू जाल्यार बेश्ट निंगी काळोखान 9 किलो धैर मेळटा म्हणून. आतां खंय गी भायर नान्यो आसात पुराय भितर निंगी. आतां फुल्ल लायट घाल न्हू हर एकलो फुल्ल लायट घालतात. कित्याक आतां कोण पळयता दारा कीळ घाल्या वय मू ह्यो कशें समजता पळय आमकां. तर ह्या काळोखान ह्या उजवाडांत ती मनशान केल्ल्या उजवाडांत ती आमी कितली काळोखाची कामां करता पळय. पूण त्या उजवाडांत ती कामां करूंक देव सोडिना. तो उजवाड तुका मेळ्ळा तर त्याच प्रमाणे तुमकां दिल्लो तो उजवाड कित्या खातीर न्ही कळशे बंदा दवरूंक दिला. बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जाय सो दिव टोवनेर दवरता. तसोच एकल्याक मेळ्ळ्या उपरांत तो आनी एकल्याक कितले धाकले आमी पळय एका वातीक तावन आनी एका वातीक. आज तुका मेळिल्लो उजवाड तुवें लिपोवन दवरून तुका मेळिल्ले ती कितें म्हणटात वो उजवाड आत्मीक उजवाड दैवीक उजवाड तुवें हेरांक दिवंक आसा काळोखांत आशिल्ल्यांक. आतां हांगा येवन थोड्यांक साक्ष दिवंक कितें म्हणटा धैर्य पावना. तुमी कोणाक मेळिल्ल्या वेळार सांगायचे. वडोल्यांक सांगलें न्ही गे ह्या उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत हांव कितें पळय करनासलो सगळें म्हाका कळीत जालां तें सांडूंक म्हाका वाट उक्ती जाल्या. आज म्हजें जिवीत सारकें करूंक पवित्रपणान भगवंतपणान जिवंक म्हाका वाट उक्ती जाल्या अशें सांगूंक जाय. हांवें केदां म्हणचें आसलें एक ल्हानशें इंग्लीश कंतार तुमकां उडास आसा गे. दिस लिटल गायडींग लायट ऑफ मायन I am going to let it shine. This little guiding light of mine I am going to let it shine. This little guiding light of mine I am going to let it shine all the way. ते इंग्लिशांत एक ल्हानशें पूण बारीक अर्था बरीत. इल्लोसो उजवाड वय मू तो इल्लोसो उजवाड आसलो. तूं आनीकल्या सांगाता तूं वांटून घेताना तुजो उजवाड सट्टा की उणो जाता. दोगांनी तो उजवाड तुजे इल्लो उजवाड आनीकल्या तूं दिताय तुजो उजवाड उणो जाता की दोनी उजवाड मेळटा. कितलें बरें समजता. देखून तो स्टेडियमांत आनी परत एक लायट आसता की फ्लड लायट्स आसात.
आता क्रिकेट स्टेडियमान जाऊन दे, फुटबॉल स्टेडियमान जाऊन खंयच्या स्टेडियमान जाऊन दे, वय मग व्हडल्या खांब्यावर व्हडलं एक ते पॅनल आसा, त्या पॅनलान कितलेशे लायट आसात वय मग ते सकट लायट सांगत आसल्या वरवीं सगळ्या स्टेडियमान कितें सावळी म्हणली पडना. तर आमचो आत्मीक उजवाड आमी वाडयलो चडयलो जाल्यार खंयचो काळोख लागीं येवंक शकता. पण ह्या उजवाडाक आमी सागसायचे. आतां फाटीं वचून म्हणजे आवास्वर एक आनी वळ मुखार वाचताय. तो उजवाड न्हय आसलो, हर एका मनशाक साक्ष दिवंक म्हूण मात तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो, खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. आतां समजून घे, फादर जेरीक मात उजवाड न्हय वो, काल्यांक 7th असल्यांक मात उजवाड न्हय, हर एका मनशाक उजवाडांचो खरो उजवाड. हर एका मनशाक जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार हर एका मनशाक लाभता वो उजवाड. वडल तुमी हें आयकलें, मनशाक असो उजवाड. जेजून कितें म्हळें, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड, म्हळ्यार हर एकल्याक. म्हाका मेळ्ळा तुका मेळासे, म्हाका जाय तुका जाय, म्हाका जाय तुका जाय, उजवाड. करवास तो आपल्या मध्ये आयलो आणि ताचे सुपरचेन ताका घेतलो ना. आज पळय न्ही, उजवाड नासतना लोक जी येता. उजवाड तुवें जोडला जाल्यार ह्या उजवाडा वरवीं तुका सगळें समजता, सगळें कळीत जाता. मागीर तुमकां समजतलें ह्या उजवाडांत जानवें आसा, ह्या उजवाडांत सकत आसा, ह्या उजवाडांत बोळ आसा, ह्या उजवाडांत जिवीत आसा. देखून हांवें त्या कंतान जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला, जेजू आयला आमकां सोड, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला, जेजू आयला आमकां. बांदून घालले काळोखांत वचून सुटे आपल्यान जाता हें, काळेंगी बांदून घाल वय मग, घांट घाल्या उजवाड म्हणलोच तो ना वय मग. देखून आतां तुमच्या मोबायलांक एक तें केला, आमचो एक टॉर्च आसा, तांतल्यान मनी इल्लो अशें तीन पळयतात न्ही, तो स्क्रू खंय आसा, लूज आसा की टायट आसा की म्हूण पळय. पळय कितलो गरजेचो पळया. देखून हो दैवीक उजवाड आसल्यार तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें कसलो काळोख आसा म्हळ्यार सारकें तुका आनी म्हाका आमकां दिसता. आनी उजवाड कोण जावन आसा, पयलें बाप जावन आसा उजवाड. आयकलें न्ही, पडटान वाचती वळ, देव कोण जावन आसा, जोआंचें पयलें पत्र वाचूं 1:5. देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोखच ना. काळोख म्हणलोच ना. उडयलें तुवें वाचलें न्ही गी 139:11 कितें 139:11. काळोख म्हाका लिपोवन काळोख दवरूं म्हाका लिपोवन दवरूं, आनी रात म्हाका वेडो घालूं, रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन सांगीन जाल्यार तो काळोख लेगून तुका काळोख, काळोख लेगून वो काळोख न्हय, आनी रात दिसा परी परत जळटा. रात दिसा बरी परत जाता. वो उजवाड तुका आसता जाल्यार काळोखाचें बेना. एका काळार म्हाका काळोखाचें कठीण बें आसलें, बेरांत आसलें. पूण वो उजवाड जोडल्या उपरांत ना काळोखाचें बें ना आनी खंयचें बें, एकसरपणाचें बें ना, कितें खंयचेंच बें ना. कित्याक वो उजवाड, भितरलो उजवाड तुका धैर्य दिता, तुका वाट दाखयता. आतां पाटी येवन वाच मॅथ्यू चॅप्टर 5:15-16. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परत जळूं. देखून परत जाळाचे. आतां तुजो म्हजो आमचो उजवाड कसो परत जाळटा, मुखली वळ सांगता, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो उजवाडान केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो पळयचे आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. उजवाडाच्यो करण्यो. वडल तुमी आयकल्या रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत स्वर 13 कितें म्हणटा, काळोखाच्या कामाक फाट करा, आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतेल्या जाणांक साजले जावन आसो. 12 वास. रात काबार जायत आयली आनी दिसू देवसो जालो, देखून आमी काळोखांतल्या कामाक फाट काळोखांतल्या करया कामाक फाट करा आनी उजवाडाची झुजा कवचां आता नेसया. उजवाडाची झुजां कवचां सांगा कितें वाचलें तुवें, तुमचो उजवाड लोकां मुखार मनशा मुखार परजळ, जळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. खरेंच दैवीक उजवाड तुवें जोडला जाल्यार बऱ्यो करण्यो, तुजी बरी साल, तुजी बरी दिश्ट, तुजें बरें उलोवणें, तुजी बरें कामां, त्यो पळोवन सर्गीच्या बापाक महिमा न्ही तुका म्हाका आमकां. वो दैवीक उजवाड कितें करता, तुका आनी म्हाका आमकां आमची साल सारकी करता, आमची सर कामां देवाक मानवाच्या बरी करता. मात्र न्ही ही कामां पळयतना तुका म्हाका आमकां न्ही महिमा जाता, कोणाक बापाक महिमा जाता. देखून आज वो उजवाड तुका लाभला की मनीसार, आनी की काळोखाक तूं आशेताय की
आनी ह्या उजवाडाक तूं येता जाल्यार कितें पुराय जाता म्हणल्यार हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया इसाया चॅप्टर 58 वर्स 7 to 14 ऐका हें आतां ह्या उजवाडाक तूं आयिल्ल्या वेळार कितें पुरा मागीर तुका राखण आसा सर तुजी कामां कशीं सुफळ जातात आनी कितें तुका बसयलां पळया आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 7 to 14 भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. उजवाडाचें काम म्हळ्यार एक हें भुकेल्ल्या सवें रातीन तुमी लिपोवन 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 बसून बोतल्यो उक्त्यो करून घे आनी काले साकण्या गाणयो बसतात न्ही हांगा दिसाक तशें बसतात ते बदलाक दिसाक तुमी जेवताना कोणी आयलो येया जेवा म्हणटात रातीन बसतना खंय वरें विंगड खंय लिपोवन बसतात वय की न्ही देखून भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. राती कोणी घरदार नातलेल्यांक रापोवन बिडार दिनात. आतां दिसा उजवाडाक पळया न्ही आयली कोणी आयली कशें आमी स्वागत करता घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया विणग्या पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी कित्याक नाका. म्हळ्यार आमकां दिसा उजवाडाक कळटा तांचे कश्ट कितें तांची परिस्थिती कितें तांची कितें म्हणटा दुबळी काय कितें तांची गरज कितें आमकां दिसता भाव भयणीन. आतां दिसा उजवाडा पळया न्ही कोणी एकलो पापारी आयल्यार दुबळो धाकटो आयल्यार आमकां कळटा की ना. राती कोणी येता ते येनात. राती आमी कितले पुटी आमी चलोवन गेल्या ते रस्त्यार पडोवन आसतात फुटपाथीचेर न्हिदोन आसतात कोणाक तुमी कांय तरी हातूकन दिलां हांगे उठोवन खंडीत म्हणा. तेजे दिसाक तुमी पळयतात कोणी तुका पळोवन इसारता कितें इसारता बाबा बये म्हणून आमी इल्ली बिरमत पावतांक घेना. देखून हांगा देवाचें उतर सांगता तुका खरो उजवाड मेळ्ळा तर भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिया गद्दार नातलेल्यांक भिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाका. संबंध सरको करून घेया. आमचो संबंध सरको आसा आंगे म्हणून आमच्या उजवाडान चलता. काळोखांत आमी म्हाका लिपता आनी कोणच्यान बसता आनी आमी कोणाय कडेन आमचो सहवास ना आमचो संबंध ना वय की न्ही पळया. उजवाडांत तुमची कार्य जाता जाल्यार तुमी एकामेका वळखतात एकामेका मेळटात की ना पळया. हें हांवें पळयल्लें तुमच्या म्हज्या गामाना म्हणजे केदाळीक म्हळ्यार आतां लायव्ह आतां मोर्न पळयतना मोर्नाच्या दिसा उजवाडाक वय मोर्न काळोखान जाता की उजवाडा लोक काळोखान मेला जावंक पुरो पूण ताची मोर्नाची रीत केदाळ जाता काळोखान जाता उजवाड जाता. उजवाडा जाल्ल्या वेळार मोर्न पळोवंक मात्र न्ही आसल्या सगळ्यांकी मेळोवंक हात मेळोवंक तांकां वेंग मारूंक आनी तांकां बुजोवन दिवंक येतात की ना दिसतात की ना. तेन्ना काळोखाच्या कामाक म्हळ्यार सॉरी काळोखान तुमची कितें हें आसात वय कितें म्हणटात तुमचे दाबासे कार्य आसात वचून एकामेका मेळटात की खंय मेस खाली आसा खंय जागो आसा म्हणून वचून कोणच्या बसले आनी केदाळे येता केदाळा मेळटा गोटूंक खावंक पियोंक म्हणून नाचोंक म्हणून गेले मागीर उठून पानांदे पात्राड पळय दिसाक जावची कार्य पळय एकामेका वळखतात एकामेका पळयतात एकामेका वचून मेळटात. थंयसर राती जायना. देखून हांवें कितें वाचलें तुमी तुमचो संबंध सरको करा. काळोखांत आमचे संबंध तुटतात दिसा उजवाड आमचे संबंध घडटात. कितले संबंध तुटल्यात केदाळ दिसाक गी राती तुमी तिके चिंतू पळया. गो बायले मदले संबंध केदाळ तुटता दिसाक राती सांजेर सांज जातना पिवन आयल्यार चिरी चिरी करतना गाळी येडटाना शिराप घालतना आनी कितें एकामेका बांदून दितना नांगी आयकोना तुमी पळोवना तुमी. ते सकाळी उठिल्ल्या वेळार सगळें फिरिल्ल्या वेळार फिरवालां आदल्या रातीचें काल कितें म्हणलें उडासत ना कशी गाळी येतल्यो ताका कोण वय हांवें गी न्ही तुवें न्ही तुजे भितर आशिल्ल्यान. आज काळोखान कितली वायट जाता पळया बाबा. देखून संबंध सरको जायचे जाल्यार तुवें तो उजवाड जोडीचे आनी उजवाडाची भुरगीं एक बरें संबंदांत आसा. हांगाच पळया न्ही तूं खरेंच उजवाडांत आसा जाल्यार दैवीक उजवाड आसा आमचो संबंध. आतां आमी हरयेपटी देवाक आमी अर्गां दिता. आमची संवसारी कुटुंबां आमकां वळखनात संवसारांतले आमचे भाव भयणी आमकां वळखनात पूण हांगा उजवाडांतले भाव भयणी एकामेका कशें वळखतात एकामेकाच्या गरजां खातीर कशें पावतात एकामेका खातीर कशें मागतात एकामेका कशें भेटतात एकामेका कशें ती मेळोवन सूख दूख वांटून घेतात. आतां दिसा उजवाडाक म्हणी वो आत्मीक उजवाड आमी जोडिल्ल्या वरी तुमचो संबंध सरको करून घेया. ते दाळ कितें आतां तेतना फात्या परी तुमचो उजवाड परजळ ते दाळ तुमच्या मुखामळार परजळ. आज 7 जाणांच्या तोंडार मुखामळाचे परजळ ना कित्याक संबंध सरको ना. आतां तुका ह्या आनी एकल्या संबंध सरको ना म्हणटा तूं ताका आस्वाद दिताय सांगा सोंडी दाखयताय
वय मग सोंडी दाखय ना तुझे तोंड सोपतागी परजळटागी दुकोर जाताय तेंच बरो संबंध बरो आसा भारी राखोन आसाय तूं तुज्या इश्टा खातीर इश्टिणी खातीर भाव खातीर भयणी खातीर राखोन आसाय संबंध इतलो घट आसा इतलो बरो आसा की अबा बाबा न्ही त्या जाल्यार तुमी एकामेका मेळटा ना कशें मेळटात धांवून वचून आरोंदून पटलून जावन अब्बा कसो आसा कसो आसा कसो आसा तोंडा परजळत नांगे संबंध सरको नासलेल्या वेळार आमची सोंडां आमी दाखयता संबंध सरको आसलेल्या वेळार आमची तोंडां परजळटात देखून तुमचो संबंध जाल्लो सरको जाताना तुमचो कितें जातालो तेतना फांत्या परी तुमचो त्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आणि तुमचे गाय बेगीनच बरे आनी जातले वय संबंध सरको आसा जाल्यार कोणाकी पिडेची कांय परवा ना गायाची कांय हांगा दुखता थंय दुखता हांगा काल कुरजुता थंय खंयचें ना बाब भयणीनो जेन्ना संबंध सरको ना मागीर पुराय फिरंगातात मग मोग आसल्या कडेन खंयचेंच कांयच पिरंगोणी दुरसोणे आसा सांगा मोग नासलेल्या कडेन नाटाक हांगा कुरजू ना जाल्यार कुरजुता म्हणून करपितात उल्पां ना जाल्यार यो यो म्हणटात वय नाटाक हांवें मस्त जाणां पळयलां तशें कोणी नाचल्या वेळार अबा शांत आसत कोणी दारूक तेगून आयले म्हणटा आमचें सुरू जालें नाटक संबंध सारको आसतना कोणी ताका गमन दिन आयलोय म्हणटा सगळें आमचो आसोतय आमचे काल मोगतय आमकां काल एकामेका तुमचे मुखार म्हळ्यार परस जळटले आनी कितें जातलें तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वतले तूं मोना नितळ जाल्यार बाबा तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान फुडल्यान वेतलें आणि सर्वेस्पराची महिमा तुजे फाटल्यान येतली सगळ्यांकी तूं जाताय मोगासो सगळ्यांकी तूं जाताय गरजेचो सरस्वतीची महिमा तुजे मुखांत कितली बरी कामां जातलीं कितल्या जाणांक जेची वळख जातली कितल्या जाणांक जेसाची येवंक वाटूक जातली महात्मे कितल्या जाणांक तांकां येदोळ तांच्या जिवितांत मेळनातली शांती समाधान संतोष तुजे मारिफा तांकां मेळटलो बुजोवन जावं दी धैर्य जावं दी सांगात जावं दी एक उतार जावं दी बुजोवण्याची संबंध सारको जाता सगळें जातलें आनी कितें पिडा गुण जातली आनी तेतना तुम्ही उलो मारतल्यात आणि सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो आनी तें आपल्यान एका मनाचे आनी एका अभिप्रायाचे आमी जाल्ल्या वेळार आमी उलो मारल्या वेळार सर्वेस्पर आमकां जाप दितलो कितें म्हण जाप दितलो तुम्ही ताका आपयतल्या आणि तो म्हणटलो हांव हांगा आसा तुम्ही ताजे एकवटांत आसतना तो तुमच्या सांगात आसा तुम्ही ताजे एकवटान नातल्यार तो तुमच्या सांगात ना खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसावानी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसावानी आमी वाचता जुवां सुवांजेला वचो 3 वळ 19 आनी 21 ऐका काळोखाच्या मनशाक उजवाड पळयला जायना म्हणटा देवाचें उतार जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 to 21 ती नीत अशी जातली उजवाड सोमसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान कोणाची कर्तुवां कोणाची जिणी खोटी मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग तांणी केलो काळोखाचो चड मोग करचो तांणी काळोखाक राखून रावचें केदाळे पटी काळोख पडटा कोण ना म्हणजे काळोखाची कामां करूंक गोटूंक पियोंक या ताजी कोडी काडूंक ताका आनी हाका मारूंक कुनी करूंक पळय कशें बरयलां पळय परतून वाचती वळ परतून वाच ती नीत अशी जातली उजवाड सोमसारी आयलो खरें उजवाड संवसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो तुमकां उजवाड जाय की काळोख जाय एका काळार आमी काळोखाचो मोग केल्लो पूण आज आमकां जाय उजवाड आनी मुखली वळ कितें म्हणटा खोटेपण आदारतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना सोरांक उजवाड म्हळ्यार जायना वायट आदारतल्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो कोट्यो करण्यो दिश्टी पडनाये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना उजवाडान ते बरें न्ही त्यो कोट्यो करून उजवाडान केल्या सगळ्यांक कळटात की ना दिसता की ना देखून तो तसलो म्हणे उजवाडा सरशी येना
पळया वैगिनीक पळया आतां आमी करच्या बऱ्या कामा विरोध उलोवचें उसवाडा मुखार खंडीत येवं. ह्या उसवाडांत आमी आसतना येवंक ते खंडीत तांकां धैर्य ना. तांणी कोडी काडीचे तांणी कोण्या विशयान वायट उलयचें जाल्यार तांकां काळोखूच जायची. आनी उपरांत पूण सदाचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेन सपने केला म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशीं येता. सत मानून घेवन कितें करता आपणें केल्लें सकट देवाक मानता देखून तो उजवाडा सरशीं येता. उजवाडा सरशीं येता. जोहाचें पयलें पत्र पासून 2 आनी वळ 9 तो निकरायक. 1 John chapter 2 verse 9 to 11. सो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीक काळोखांत आसा. म्हणून सांगलें न्ही संबंध सारको करून घेया. देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसा म्हूण सांगता पूण हांगा उजवाडांत आसा म्हूण सांगून आपल्या भावाचो या भयणीचो द्वेश करता तो आनीक काळोखांत आसा. देखून तुज्या कर्तुवा मुखांत तुज्या करण्या मुखांत दाखयता. देखून तूं वडोलें आयकलें न्ही तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा जावं. आनी हांगा कितें जाता आतां कितें वाचलें तुवें. सो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीक काळोखांत आसा. वाच मुखार. पूण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता. पळय न्ही मोग करता खरेंच तूं देवाचो मोग करताय जाल्यार तूं पेलासो मोग करूंक तूं उजवाडाक राखताय भाव भयण. हांवें आज वेगळी उठात जाय वेगळी वेगळी म्हजें काम करीत जाय वेगळी वेगळी हांवें म्हज्यो मागण्यो करीत जाय वेगळी वेगळी वचून हांवें हांकां तांकां मेळ्ळा जाय ताज्या गरजांत पावचें हाज्या गरजांत पावचें ताका कुमो करचें हाका कुमो करचें. आमी धांवता आज कोणाक मेळयेत आज कोणाक देत दिवेत आज कोणाक बुजोवन दिवेत आज कोणाक भेट दिवेत. जेजू सांगून हांव परकी जावन आसलो तुमी म्हाका वाच ती वळ. Matthew 25 verse 40 तावन मुखार वाच. 39-40 की केदाळा आमी तुका पिडेस्तांनी बंदेत आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सद्या हांव तुमकां कितें सांगतलो. जें कितें तुमी ह्या म्हज्या आतिलान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. म्हज्या ल्हाना भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाकाच. उजवाडाचें भुरगीं उजवाडाक राखतात तें वाचते वळ पाटयेवन निमानी वळ कितें वाचलें तुवें. 7 पूण 21 न्ही मॅथ्यू 1 John chapter 2 verse मुखार वाच 9, 11, 12. पूण आपल्या भावाचो मोग करता कोण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडाक राखता. आपूण दांटोन पडन म्हणली भिरांत ताका ना. पूण उजवाडान चलतना भिरांत आसा की दांटोन पडटा म्हणून. पूण काळोखून चलतना कितले बडी आमी दांटोन पडटा वय की न्ही. पाळ गी फातोर गी आनी कितें गी वय की न्ही. कितलें सत पळय देवाचें उतार. आतां अत्मी काळोख आसल्या वेळार आमी परत दांटोन पडटा. पूण अत्मी उजवाड आमचें तें आसा जाल्यार आमकां दांटोन पडोवंक तो उजवाड सोडिना. कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार आमकां सारकें दाखोवन दिता. आज त्या उजवाड आसा शेमी आतां पाटी येवन वाच. Isaiah 58 वर्स मुखार वाच. 8वी 9वी वळ. तुमी कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणाची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात. परत्यान भुकेल्ल्यांक तुमी उंडो दिशात जाल्यार आनी दुखेस्तांक बुजयशात आनी दुखेस्तांक तुमी बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो. बऱ्यो करण्यो आमचें तें आसलो काळोख धांवडयता भाव भयणीनो. देखून तो पवित्र आत्मा आमचें तें आयिल्ल्या वेळार आमकां पवित्र आत्म्यान दिवचो तो उजवाड. कित्याक देव म्हळ्यार उजवाड वय मो. जेजू म्हळ्यार उजवाड. पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण. जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां बोळ मेळटली एक. पूण जुवान बाबतींत कितें म्हणटा मॅथ्यूच्या तो शुभ वर्तमान 3 आनी वळ 11 तो तुमकां उदकान आत्म्यान तेव्हा ते तुमच्या सपाटी परतून येसो गुप्त म्हण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. पूण म्हज्या फाटल्यान येतात तो म्हजे प्रास बलिश्ट तो तुमकां ताच्या पांयांच्यो वाणू व्हावंक सयत हांव योग्य न्हय.
तो तुमकां पवित्र ज्ञान पवित्र ज्ञान आनी उज्यान स्नान दितलो. पवित्रात्म उज देखंत आमी वाचता ॲक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 3-4 पेंतेकोस्ताच्या त्या परबेच्या दिसा पवित्रात्म शिसांचे देवान आयलो. खंयच्या रुपार देवान आयलो ऐका. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर पवित्रात्म उसळटाल्यो. उजवाड. पवित्रात्म आमची मन उजवाडयता, मना उजवाडयता. देव म्हळ्यार उजवाड, जेजू म्हळ्यार उजवाड, पवित्रात्म म्हळ्यार उजवाड, देवाची उतारी उजवाड. कीर्तन 119 आनी ओळ 105 ऐका. साम 119 वर्स 105. देवाची उतारी उजवाड. होता तो जे सौम्या देव मोजा मेटा प्रकाश पांकोन मोजा दिसपट्या जीवनात. हालेलुया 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 हालेलुया. आता वास. तुझे उद्धार म्हज्या पावलांक दिवो. उतारी म्हज्या पावलांक दिवो आनी उजवाड म्हजे वाटेसो. ओ दैवीक उजवाड. बाप जावन असो उजवाड. बाप उजवाड जावन थंयच रावोंक ना. उजवाड जावन संवसाराक आयलो. ओला आमी आयकलें हर एका मनशाक उजवाडांचो खरो उजवाड संवसार येवचो आसा. वय मू आय लागीना. उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला जेजू आयला सोडवून दाय. आतां तोच उजवाड संवसार साडून गेल्ल्या उपरांत ताणें आमकां परत बसाय लागिना. कोणाक? पवित्रात्म्याक. पवित्रात्म्या येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो की ना. संपूर्ण सत कोण? बाप उजवाड. संपूर्ण सत कोण? जेजू उजवाड. वय मग कशें पावयतलो? वय पवित्रात्मा कशें पावयतलो तुमकां संपूर्ण सताक? देवाच्या उतरां मारिपा. तुजें उतार सत उतार देवाचें उतार जातलें पवित्रात्म्याची. आतां उजवाड जोडूंक भाव भयणीन पयलें जाय तुका आनी म्हाका आमकां उतार. हें देवाचें उतारच तुजें म्हजें मौन कितें उजवाड येता. देखून आतां आमी गायलें उता तो जे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्या जी. आज तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड खंय तावन मेळ्ळा? कोणा तावन मेळ्ळा? देवाच्या. तर आनी चड आनी चड आसा देवाच्या उतरांत आसा उजवाड. तुजें म्हजें आमचें मन नितळ करचो उजवाड. कितें देव म्हळ्यार उजवाड. पासून काड मुखार. आतां तो उजवाड आमी जोडल्या वेळार संबंद आमचो सारको जाल्ल्या वेळार मुखार ऐका 10-11 वळतून. सर्वेस्पो तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. उजवाड तुका मेळ्ळो तर सदांच वाट. तुज्यो करण्यो बऱ्यो तुज्या हर एक कामांत तो तुमकां वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंय तुमकां दादोशी करतलो. तुमचें जिवीत सुक्या करडे भुंय बरी जाला. पूण वो उजवाड आयिल्ल्या उपरांत कितें जातालें? ती सुके करडे भुंय तुमकां दादोशी करतलो. त्याच भुंय त्याच जाग्यार तुमकां दादोशी करतलो. आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. मात्र न्ही वो उजवाड तुमच्या थंय आयल्या उपरांत तुमच्या गुटीक काले कुडीक मोठाय न्ही घटाय. मोठाय संवसारांत खावन तुमी जोडल्या पूण घटाय दिता कोण? दर देता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें सुफ. तुमच्या कुडीक तो घटाय दितलो बळ दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातल्यात. कसले भागी? शिंपलेले म्हळ्यार कितें? उदक शिंपलें पळयल्या तुमी? आमी पोरांक आमच्या भयणीकर अनिताकर गेले. ते मागणें जाल्ल्या उपरांत परत आनी ऑन केलें. फादर पयलें स्प्रिंकलरान आतां घालें विंकलरांक घालें. आतां हांवें म्हणालो विंकलरां पळोवंक आमी ताणें मागीर मोटर ऑन केलें भयणीन अनितान आनी आमी विंकलरां पळयलीं. स्प्रिंकलरां काल चिक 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 करून इल्लें मात ही जालें विंकलरां सगळ्यान भिजयल्ली बाग म्हळ्यार तशें कदें कितें वाचलें ती कल शब्द एके शिंपलेले बागे शिंपलेले. पयलीं आमी उदक शिंपतेल्या. आमगेर घरा माडयो आशिल्ल्यो वाल लायतले आनी ते कितें म्हणटात आपणें एक दीस आमचो पयरो म्हणटाले. पयरो म्हळ्यार त्या दीस मात्र आमकां उदक काडूंक. दुसऱ्या दिसांनी आमी आपडूंक ना. पयरो आशिल्ल्या दिसा कालीं पळय ती करलीं काण घेवन आनी काल व्हडलें कोरण्ये काण घेवन हे शब्द आतां आयकतल्या भशेन करल्यो काले आमकां कळलें आमची माशलेची करली मात न्ही कोरण्ये गावले. आमी कितें करतलें? शिंपतेल्या. उदक शिंपल्या वेळार दांका म्हणा ते त्या म्हणटा तिशिल्यांनी इशिल्ल्यान पुराय सगळी भिजल्ली भाग
सगळ्यांत तोट आतां ती करले गेल्यात आनी काय करंगे गेल्यात आतां कितें आयल्यात त्या दाळात बरोवन घाला कशें शिंपलेल्या भागी बरी तुमचें जिवीत जातलें केदाळे वय मग हांवें पोर सांगलें हाका आनी ताका उदक काले माडयांक आनी काले माडांक मात पडटा न्ही ताचे बोंतून आसता जाग्यार पडटा आनी कितलो बरें तण किरला तो पांचवें तेथा नागी मेळ्ळें गी ना तशें सगळी भाग म्हणटा सगळो जागोत शिंपलेल्या भागी बरी जाता तुजी म्हणजे आमचें जिवीत केदीस सुकोन वसना तसले जरी सरकी निंगी केदाळे भिजिल्लेंत आसता बाबयन केदाळे भिजिल्लेंत तुजें म्हजें जिवीत उजवाडंत आसलें जिवीत केदाळे भिजिल्लेंत आसता भिजिल्ल्या भागी बरी केदाळे म्हणजे शिंपुल्ल्या भागी बरी थंय तुमी पळयतात हांवें पळयलें त्या जाग्यार हर एक कृषी बरी आसा माडी बरी आसा कितें माडी बरे आसात तेंडले बेली बरो आसा मागले बोबड्याचो बेली बरो आसा मागीर काल केळंबे लायिल्ले बरे आसात हांवें पुरो पळयलें तिके भोंवन मात न्ही आसले आंब्या रुखार बरोय फुलांक गेल्यांत हांगा ना आनी केदाळे आतां राखून आसा आमी तशें उजवाडांत आसतना तुजें म्हणजे आमचें जिवीत तशेंच केदाळे सुफळ एवरग्रीन म्हणटा आमी इंग्लिशान एवरग्रीन आनी आदी तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शारांचे पुनर्निर्माण जाते पळय तो सबाजांची कामां रावल्यान जाल्यार ह्या फुडां तुमचो संबंध देवा कडेन आनी पेल्या कडेन सरको करा तुमची पाट पडुल्ली या रावल्लीं सर कामां या खंयचेंय काम तें रावलां जाल्यार खंयचीं कामां तुमी जायनात म्हणून सोडल्यान जाल्यार ती कितें जातली त्या तुमच्या पुनर्निर्मित जातली पुनर्निर्माण जातले कितल्या जाणांनी केदाळागी घराचें पंचांग घाल्लें म्हळ्यार बुन्याद घाल्ली आनी कितें तशी बुन्यादच आसा घर वयरूच देवना कित्याक तांचो संबंध देवा कडेन तांचो संबंध पेल्या कडेन सरको जायनातल्या वेळार तशेंच उरता देखून हांवें तुमकां सांगचें एक दीस मागीर तुमकां आयको मेळटलें 13वी आनी 14वी वळ साबातसो दीस म्हणून हप्त्यान एक दीस सरको संपूर्ण तरान जेजूक भेटोवन दिया मात न्ही विनोच्या मागण्याक एक पोटी म्हणे तुमी येवन पळया तुमची सर कामां सुफळ जातात की ना आंगे पळया येदो जायनातली हर एक कामां सुफळ जातात मुखार ऐका आणि पुरातन बुन्यादींचेर तुम्ही नवी घरां उबी करतल्यात नवीन घरां तुमी उबी करतल्यात नव्या जाग्यार तुमी कृषी करतल्यात नवी तुमी कितें म्हणटात मनजती पोसतल्यात नवे तुमी काम सुरू करतल्यात सगळें सुफळ जातलें फूट भरून दिवपी आणि पाट जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी सगळें नवें जाता पाट पडिल्लीं घरां परत्यान पुनर्निर्मीत जातलीं नवीन जातलीं अशी तुमकां म्हणटलीं तुम्ही साबताच्या दिसा घरांतलो पांय एक दीस साबताचो दीस म्हणून देवाक समर्पीत जाल्लो दीस म्हणून त्या दीस संपूर्ण तर सुम्याच्या पांयांतळा रावा सकाळी 8 तो संजे 4 पर्यंत वेळार 8 वरार 10 वरार येवन 2 वरार वेचे न्ही तो साबताचो दीस न्ही तो सरबताचो दीस सरबत पियेलो जेवण उरलो आनी गेलो सबार जाणां सरबताच्या दिसाक येतात सगळो 8 तो 4 वरां म्हणसर पळया जेच्या पांयांतळा बसाक उरलें खंयचें आसलें त्या दीस सोडा ते सोम्याक सोडा मागीर उरल्या 100 दिसांनी तुमी केल्ल्या वावराचेर कसो देवाचो आशिर्वाद पडटा पळय आनी कितें तुम्ही साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आणि म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना सदांचो धंदो वेपार बिझनेस ह्या सदांचें काम करिना जाल्यार साबताचो दीस संतोषाचो दीस आणि सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस सरस्पराक भेटयल्लो दीस पवित्र दीस मानाचो दीस म्हण तुमी मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता तुमची खुशी सोदी वाटेक लागून हांगा वचूंक थंय वचूंक शॉपिंगाक वचून आनी कोण सैरांकार वचूंक जेवणाक वचूंक आनी सगळ्यांच्या कार्याक वचूंक तशें तुमी वचनात जाल्यार आनी तुमचो धंदो चलयन आनी तुमकां जाय जाल्यार बरें तुमची खुशे प्रमाण तुमचो धंदो तुमी करिनात जाल्यार त्या दिसाक मान करशात आनी जाल्यार तो साबताचो दीस देवाक भेटयल्लो दीस म्हण पवित्र दीस भगवन दीस म्हण मान करता जाल्यार सर्वेस्प्रते तुमकां संतोष मेळटलो संतोष आमकां आतां एक दीस साबात न्ही आतां आमकां 2 दीस साबात मात न्ही आनी उरले 5 दीस हांगा मागण्याचे ते दीस तशें म्हणटात तुमी चिंती नाका ती खाली जेवतात हांगा मागण्या करतात वचून न्हिदतात म्हणून उरलीं पुराय कामां जातात खंयचेंय काम बाकी उरना ते धाड तुमी संतोष जोडटल्यात म्हणटा देवाचे उतर आतां ही तुमकां जाणवाय न्ही हो अनुभव आतां सांपाव सांगता तुमकां पयत पुस्तक जाणवाय दिवन तुमकां हें पुराय जोडूंक जायना ही दैवीक देवाच्या उतरांची सकती देवाच्या उतर सत मानलेल्या वरवीं देवाच्या उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं तुमकां लाभता हें जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं आतां एक हाच्या दुसऱ्या पत्रांत 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 5 कोरिंथकारां पयलें पत्र पासून 2 वळी 1 to 5 आतां सारकें समजून घेया सबार जाण येतात शिकोण आयकतात तितली जाणवाय जोडटात वेतात ती तुमच्या उपकारा पडना देखून आतां कितें उपकारा पडटा आतां आयका
कुर्सा जोडलेल्या क्रिस्तचो संदेश. हो संदेश जेजून तुका जिवीत दिला म्हणलो संदेश, उजवाड दिला म्हणलो संदेश, मोग दाखयला म्हणलो संदेश, पदकां बक्षिला म्हणल्या संदेश, तुका सांगात दिला म्हणलो संदेश, तुजे खातीर ताणें बलिदान केलां, तुजे सर पदकां खातीर ताणें रगत वारयला म्हणलो संदेश. ही जाणवाय न्ही हो संदेश. आनी भावा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाच्यशक्तीच्या आनी जाणवायेच्या दरबारान क्रिस्ताचो गूट तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्ही. आतां वाचा सकत म्हळ्यार कितें उलोवची सकत. साबारतन वाद बरें उलयलो शाबास किती न्ही भाव म्हणना. आज कोण कितें उलयलो तें न्ही, त्या उलोवण्या वेळार आमी आयकलें भावार्थ कसो उत्पन्न जाता. संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश कोणें दिल्ल्या वरवीं कोणा वरवीं, कोणा विशयान दिल्ल्या वरवीं, कोणें दिल्ल्या वरवीं न्ही, कोणा विशयांत. रोमन्स चॅप्टर 10:17 ऐका. रोमन्स 17 तर संदेश आयकले नेमकी भावार्थ उत्पन्न जाता. भावार्थ उत्पन्न कसो जाता, कोणा विशयान संदेश. आणि क्रिस्ताक परगट केले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. क्रिस्ताक परगट केल्ल्या विशयान कोण परगट करता ताका आयकल्ल्या वरवीं न्ही, क्रिस्ताक परगट जाल्ल्या वरवीं. क्रिस्तान कितें केलां, कितें दिलां म्हणल्या विशयान समजता ना. जेजून कितें केलां तुका म्हाका आमकां कितें दिलां. जिवीत दिलां, धैर्य दिलां, बोळ दिलां, शांती दिल्या, समाधान दिलां, संतोष दिला, मोग दिला, मैपा दिल्या, दया दिल्या, काकळू दिल्या, कुरपा दिल्या. वय म्हण कितें दिवना. ये हाका म्हणटात जिवीत. ही जाणवाय न्ही, ही जाणवाय न्ही. जाणवाय म्हळ्यार बरें थोडे हात बायबल क्विज आसतना परत ती जाणवाय. कोणें बरयलो, कित्याक बरयलो, खंय बरयलां, खंय आसा, कितें आसा तें. देखून हांगा म्हज्या वाचासक्तेन न्ही म्हणटा सांग पावलो बदलाक. हांव तुमचे सवय आयलेल्या वेळा जेजू क्रिस्त शिवाय, कुर्सायलेल्या जेजू क्रिस्त शिवाय. जेजू क्रिस्त थंय कोणी न्ही. कुर्सायल्लो जेजू क्रिस्त कोणा मुखार दवरला. ताजी कितची शिकोवन आसल्या रे, खंयच्या रितीन ताणें कोणायकी दिल्या जाल्यार कितल्या सभांक, कितल्या वय कोरिंतांत आसल्यांक, एफेसांत आसल्यांक, आनी कोलोसांत आसल्यांक, गलात्यांक, वय जायती पत्रां ताणें बरयल्यात वय गिनी 13. पूण दिला संदेश कोणा विशयान. हांव कितें केलें, खंय जेवलो, कितें जेवलो तें बरयलां ताणें क्रिस्ता विशयांत. आनी कुर्सायल्याक जेजू क्रिस्त शिवाय, कुर्सायल्या जेजू क्रिस्ता विशयांत दुसरें कसलेंच मनान चिंतचे न्ही म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. देखून संपूर्ण संदेश क्रिस्ताचो. वडोले आमी आयकलें भावार्थ कसो उत्पन्न जाता. संदेश आयकल्ल्यावर तो संदेश कोणा विशयान. देखून हो संदेश. आनी तो संदेश कितें जेजू म्हळ्यार संवसारचो उजवाड. तुमी म्हजो फाटलाव करता जाल्यार तुमी त्या जिविताचो उजवाडांतूच आसतल्यात म्हणून. ताजो फाटलाव केल्ल्या वरी, ताजो मोग केल्ल्या वरी, ताका आयकल्ल्या वरी, ताका सत मानलेल्या वरी, ताका स्विकार केल्ल्या वरी, ताजे विश्वास दवरलेल्या वरी. पळया न्ही भाव भयण. देखून ही काल ह्यो काल म्हणटात हे न्ही, ही काल म्हणटात तुजी नॉलेज न्ही, वाचासक्त न्ही, बदलाक कसली सकत तो सांगता न्ही माने. अशें आसक्तपणी भियोन आनी कांपोवन म्हणलें बरी हांव तुमचे मदें आसलो. पयलीं आसक्त आसलो तो, भियोन म्हणल्यार बरी आसलो. पूण आतां म्हज्या सुत्रांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वय करतेल्या मनशाच्या जाणवायेच्या उतरांचो न्ही. साबार जाण हें सरकेंगी तें सरकेंगी. आतां साबार जाण हांगा सोडून गेल्यात तर तेंचे काल म्हणटा तांकां खंयचे एक विशय सरको न्ही म्हूण दिसलो. ते सोडा न्ही गी, कोणाक धरा. तो सांत ती मरी ती आमकां सारकी म्हण तांकां थंयच सोडा, खंय दवरला तांकां थंयच आसून तांकां उठय नाकात. कोणाक धरा. आमी इतलें सांगचें जेजूक धरा. कोण जेजूक धर न जेजूचो फाटलाव, कोण जेजूचो मोग कर, जेजूच्या एकवटांत रावन ताच्या उजवाडान चलोवन हंची येता तो येता थंय जेजू आसल्या कडेन. उरलें आमकां गरजेचें न्ही भाव म्हण. ताचे विशयान तर्की नाका, आमकां वाद विवादी नाका. देखून माने तो कितें म्हणटा, बगार पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाचे जाणवायेचेर न्ही, बगार देवाची सक्तीचेर पडत जाय. हांवें सांगलें न्ही आमकां शिकयतले प्रोफेसर तांकां भावार्थच नातलो, तांकां जाणवाय आसली. तुमकां जाणवाय ना, पवित्र पुस्तकाचेर जाणवाय ना, पूण तुमकां कितें आसा भावार्थ आसा. कोणाचेर भावार्थ. पळया न्ही कोण भागीत, हे भागी की तुमी भागी. तुमकां PhD जाय की तुमकां खाली हें मात्र जाय, जेजू जाय. समजून घ्या भाव म्हयनीनो. देखून जेजून म्हळें हें बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळांक. बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या, बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळांक. बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्याक, तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवे दिले.
विंचून काढलाय म्हाका तुवें सतशे कैले म्हाका जिवीत दिले विंचून काढलाय. आज आमी निजायकी भागी. आमकां PhD नाका, आमकां रिसर्च नाका, आमकां संवसारांतल्या मनशांक आसली ती जाणवाय नाका. आमकां जाय भावार्थ. भावार्थ कोणाचेर? जेजूचेर. आनी तोय जेजूचेर भावार्थ दवरलेल्या वरीन जेजू तें कितें ताणें बसलां तें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. ताजो मोग, ताजी शांती, ताजें समाधान, ताजो उजवाड, मात न्ही ताजी दया माया काकळू, ताजी कृपा, ताजी सकत तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. ती चड आनी चड तुका ह्या संवसारांत उजवाडाक साक्ष दिवंक, उजवाडाचीं कामां करूंक तुका वाट दाखयता. देखून वत्त उजवाड तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाचें उतर सत म्हणटलें हर एकल्या थंय हर एक घडी पर जळोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर मोगान तो स्वीकार कर काणिक जाऊं मुझे सर्वस्व काणिक जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें सा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके सभेच्या आदाराक सर्विस्पौर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा करो उजवाड जावन संवसाराक आयिल्ल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी आमचो सोमी सोडवणदार म्हूण स्विकार करूंक आनी ताचो पाटलाव करून त्याच उजवाडांत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदारण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पोतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर ओंकार मरयेच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मनान सोंसलें. मरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांत सर्वेस्पो स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या महिमा. सर्गे तुकाचे सर्गे तुकाचे सर्गे तुकाचे जय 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 सर्गे तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे सर्गे तुकाचे जय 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 सर्गे तुकाचे. बापा करस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सेमेंत जुगस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची.
तेसपरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही सुमेस घेत आणि पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमच्या पासोत आणि समेत मनशां पासोत ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगोट परगटूया. जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या बापा जो जमारना संताच्या पुन्हा जीवनपण समी भक्तीपण उडा आस करता जीवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पित हांव तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत तेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दार वळखल्या बावार्थ स्वयं सोय बावार्थ गटकर तिरकर त्यास एक वाटत आमी जयशंकर त्याचो उज वाडत आमी सला शंकर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाची सांगाती बगन दमदोतान सर्व काळें तुज्या सर्व काळें तुज्या तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबास असण्याच्या सुखांत तूं आमकां म्हणटो दे तांच्या संगत तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दांडलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले सहतेच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारे कारकायस्त्या पिडेशिडेंतले सहताच्या काळोखांतले तशें सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. त्या कोण्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेक दिल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिकांनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले थंय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टी आनी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामासोरांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सगळ्या संसारात कष्टाचे नाव जेजू सगळे म्हणून समजा सगळो जेजू समोर जेजू समोरची हरी एक सकाळी सगळ्या संसारात कष्टाचे नाव जेजू सगळे म्हणून समजा सगळो संसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा संसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा दया माया काकूळ ताची जावन आसा दुबळ्या दादल्यांक आदार ताचे
आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संवसारात आसता ताचें नांव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव मनीस जाल्लो देव जेजूस जावन आसा मनशाक जिवीत दिलो जेजूस जावन आसा मनीस जाल्लो देव जेजूस जावन आसा मनशाक जिवीत दिलो जेजूस जावन आसा सस्तान सोलो वाडतो जावन आसा आमकां स्वर्गाक व्हरोंक आयलो जावन आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संवसारात आसता ताचें नांव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संवसारात आसता ताचें नांव जेजूस देव म्हणून सांगता सगळो गांव प्रार्थुया सर्गींच्या बापा एका काळार आमी आसल्या काळोखांत पूण आज तुजें उतार आयकून काळोखाच्या कामाक फाट कर तुवें आमकां हाडलां ह्या उजवाडांत सदांच ह्या दैवीक उजवाडांत आमी जियोंक उजवाडाक साक्ष जावंक तशेंच काळोखांत आसलेल्यांक ह्या उजवाडाक हाडूंक आमी तांकां वाट दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर हांगासर सेवा दितल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार